所有，多鸟对花，我可如有，阿路道祖道可所有，阿路道祖可如多鸟，七比大祖祖如多鸟，阿可不有祖马达可。Tu cha rajan boron avu Taronak tu korob donya Shivita tu suru donya Am kaburgyan tu wardakoy Tu cha rajan boron avu बाबाचे अनुभूताचे अनुभव विदात्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मुख अनुभव विदात्म्याचो एक वोट तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू। प्रीतीच्या बाबा बयणानो जेजू सोवे आम्ही सगळीं एक वर्सा घडटा ताच्या हिंदाचे आम्ही शेल्यो आणि तो आमचो बरो गवळी ताचे कुडीचे आम्ही जिवेत सांदे आमच्या वेवादांतल्यान आम्ही जेजूक परगोट्टाव आणि ह्या वरवीं जेजूचे कुडूस जाता। आयच्या सेवा धर्माचो विषय जावन आसा समुदायेन जेजूची कूड घडूंक ताका गोवाय दिवया। जेजूची कूड समुदायेन दिसून घेवंक जाय जाल्यार आमी सगळ्यांनी एकवटान वावरूंक गरज। आयज जेन्ना आख्खो संवसार कोवीड 19 हे पिडेन बुडलेलो आसा तेन्ना आमी जेजूची कूड कशी दुसऱ्या थंय वागूं इगोर्स गोजीवतांक मोगान आमचो सहकार दिवं मागण्यान थीर रावूं वावरूं ह्या मिसान बापा लागीं मागुया। आनी जाते पावटी आमच्या जिवितांत आमी समुदायाचें मोन आपणाक विसरल्यां आपस्वार्थाचें आपलेपणाचें मोन आमी आपणायलां बोकर आमच्या कुटुंबांत वा आमच्या समुदायांत वा आमच्या वाड्यांत देवा लागीं बोक्सणें मागुया। आनी देवाचे बोक्सणें तांकां सुगली म्हणया हांव पात्री स्वर्ग पिता देवा आनी तुमकां बाबा म्हणून सारून सांगता मनाची तुम तोंडार विचारून वायट हातालून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पात्रां केल्यांत ओ मोसो प्राण सर्पविदा देव आमची काकत करू आणि आमची पातकां बुक्सू आमकां सासूच्या जिवितांत पावू आमेन। Deva,
आनी शांती का जाएस्ता सो सारी सोर्वेस मोरा देवा सोर्गी चाराया सोर पोंद्विदा देवा बापा आमी तुका नमोस कर कुंता आमी तुका दिन वासा तुझा तुर्वोई बोवा पासो आमी तुका वाकंटा स्वर्गे आने शांति का चाय सो सारी शांति स्वर्गे आने शांति संसारी संगति देव बापा चे मोय में जेसु क्रिस्ता एकलासु गोविंद एकलासु ईश्वर एकलासु परमेश्वर एकलासु गोविंद एकलासु ईश्वर एकलासु परमेश्वर मोय मानवा स्वर्गे आने शांति जाय संसारी मोय मानवा स्वर्गे आने शांति जाय संसारी एमीस हांव भेटयता फुर्तात वाडो आनी खोलभाट ह्या समुदायांतल्या सेंट डॉमिनीक समुदायांतल्या लोकां पासत देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक बोका करून जॉन बातिस्ताचे मजतीन देवान ताचेर आशिर्वाद घालून तांचे पासत मागूया. तशेंच आमच्या गोंयांत ह्यो कोवीड-19 दुयेंसाच्यो केसीस वाडत आसात. आमच्या कांय फादरांकूय बी हे पिड्यार जाल्या ताकाय बी आनी दुसऱ्यांकूय बी जी केसीस आसात पॉझिटीव ताका सगळ्यांक देवान बरें करूंक तांचे पासत मागूया. प्रार्थुया. सर्वेश्वरा तुवें बसलेल्या सर्वमंडळाक घेवंक तुजे पोटचे तयार करचे खातीर भाग्यवंत जुवांक तुवें उपसयलोय. आमच्यातले पातकी जिणेक पाठ करून आमच्या सर्वमंडळा जेजूचो सगळ्या काळसान पाठलाव करूंक आनी भाशेन शांती आनी संतोश सोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक कोरपा दे. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सगळ्या पवित्रात्म्याचे एकपणांची येता आनी राजभोव चलयता सासूच्या सासना. जेरेमायास प्रभादाच्या पुस्तका वेले वाचप. जेरेमायसान म्हणले सगळ्याच वाटांनी आकांत अशें म्हणून जायतीं जाणां म्हज्यो मोस्कोऱ्यो करतात तें हांव आयकतां. ताका लावून दियात ताका लावून दिवया. म्हजे इश्ट कशे चलताले तेच म्हजे घोट्टान पळोवंक रावून लागले.
घोड़ेक तो फासान पड़ून फटवतलो उपरांत आमी ताका जिकतल्या आनी ताचो सूत घेतल्या पूण एका बोलवंत विरा सारको सर्वेस्पोर म्हज्या सांगाता आसा म्हज्या दुस्मानाचेर हांव जोयत व्हरतलो आनी ते सोकला पडटले पूण हारावले म्हूण ते लोचेन बोल्ल्यांत केदी लोज सोदा तोगपाची विसरू नजो तोसली पूण तूं दोलबाराच्या सर्वेस्पोरा सोगल्यांक नितीन तोपासून काडटाय ओंतोस कोर्णाचो आनी काळजाचो तूं थांव घेताय तर तांचो सूद तूं घेतलोय ते म्हाका पळूं दी कित्याक हांवें म्हजें जिवीत तुज्या हातान सोडलां सर्वेस्पोराक गायना करात सर्वेस्पोराची वाखाणी करात कित्याक ताणें नोश्ट्या मनशाच्या हातांतलो गरिबाचो अत्मो वाटायलो देवाचें उतर हें आमचो जबाब जातलो तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा सोगली पोत्तून म्हणुया तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा म्हाका आयक देवा तुज्याच खातीर हांव खेबडा सोंसतां तुजेच पासत लोज भोगता देवा देखुनूच जाला हांव म्हज्या बाबा भयणी मोदे परको म्हज्या खाशा आवयच्या भुरग्यांक जाला परदेशी तुज्या घोराचो मान राखचे आशेन लासता म्हजे कालीज तुका खेळटात तांच्यो खेळण्यो म्हजेर पडटात सोबाब तुज्या व्हडा मोगा बेगीनच म्हाका प्रसन्न जा म्हूण तुजे लागीं प्रार्थून मागता सर्वेस्पोरा तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा तूं खऱ्या उतराचो देखून पाव म्हाका तूं सर्वेस्पोरा मोगाळ आनी दोयाळ काळजाचो तर म्हाका जाप दी म्हजेर घाल तुजी कोणवाळायची नोदर सोबाब तुज्या व्हडा मोगान आयक देवा हे पळोवन खालते मनीस संतोसतले देवाक सोदतल्याची काळजां आनंदान जियेतली कित्याक सर्वेस्पोर आयकता दुर्बळांची मागणी सांकलिनी आसलोल्या आपल्या चाकरांक तो विसरना सोर्गांनी संवसार ताका वाकाणू तसोच दोर्या आनी तांतू फिरतात त्यो सोर रोचना सोबाब तुज्या व्हडा मोगान बागेंत पावलून कोरितकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप बावा भयणीनो खरेंच जशी कूड एक पुंडिका सांदे आसात आनी कुडीचे सगळे सांदे पुस्कोळ जावनूय एक कूड घोडटात तसोच क्रिस्त खरेंच आमी जुदेव आनी ग्रीक गुलाम आनी स्वाधीन एकाच आत्म्या सोबें पवित्र स्नान घेवन सगळीं एक कूड जाल्यांव आनी आमा सोमेस्तांक एक आत्मो पियूंक दिला कित्याक कूड म्हणल्यार फकत एकूच सांदो न्हय पूण जायते सांदे हांव आत न्हय देखून हांव कुडीचो न्हय अशें पांय म्हणत जाल्यार
तो पांय कुडीचो न्हंय जाता। हांव दोळो न्हंय देखून हांव कुडीचो न्हंय अशें कान म्हणत जाल्यार तो कान कुडीचो न्हंय जाता। सगळीच कूड फकत दोळो जालो जाल्यार तिका कशें आयकूंक येत तर, आनी सगळीच कूड फकत कान जाल्लो जाल्यार तिच्यान वास परमळ कसो घेवंक जायत तर। त्या पासत आपले कुशे प्रमाणे देवान वेगवेगळे सांदे कुडीक दिल्यात। ते सगळे एकूच सांदो जालो जाल्यार कूड खंय आसतली आसली तर? खरें म्हणल्यार जायते सांदे पूण एकूच कूड। म्हणटच दोळ्यान हाताक म्हणूंक जायना म्हाका तुजी गरज ना, तकलेनूय पांयांक म्हणूंक जायना म्हाका तुमची गरज ना। पूण परतेंच चड असोक दिसतात ते कुडीचे सांदे अदीक गरजेचे, आनी अदीक ओळखे दिसतात त्या कुडीच्या सांद्यांची आमी अदीक पर्वा करतांव। तशेंच जे आमचे सांदे माणसुकेचे कशे दिसोनान तांकां अदीक मानान आमी लेखतांव। आमच्यान माणसुकेच्या सांद्यांक मानाची गरज ना, पूण ज्या सांद्यांक तितलो मान नासो दिसता तांकांच अदीक मान दिवचे येवजणेन देवान कूड घडल्या। म्हणटच कुडीन वेगळोचार आसुनूय पूण सगळ्या सांद्यांक एकामेकाचें पडचें, आनी एका सांद्याक दुखता जाल्यार ताच्या वांगडा सगळे सांदे दूख सोंसतात। तशेंच एका सांद्याक मान मेळ्ळो जाल्यार ताच्या वांगडा सगळे सांदे खुशाल जातात। तर तुमी सगळीं बरोबर क्रिस्ताची कूड आनी जण एकलो आप आपले पावटीन तिचो एक सांदो। पवित सभेन देवान थोड्यांक नेमल्यात, पयले सुवातेर दोमदूत, दुसरे सुवातेर प्रवादी, तिसरे सुवातेर शास्त्री, तशींच आसात विजमिता, पिडेवंतांक बरी करचो गूण, पेल्याची सेवा, फुडारी जावचें आनी वेगवेगळ्यो भासो उलोवचे देणे। तर सगळींच दोमदूत वो प्रवादी वो शास्त्री गाय सगळीं विजमितां करतात गाय, पिडेवंतांक बरी करचो गूण सगळ्यांक आसा गाय, सगळीं आत्मीय भासो उलयतात बी, सगळीं तांची समजणी दितात गाय? देवाचें उतर हें, देवाचें व्हड उपकार। उद्गाराक सगळीं उबी रावया। सर्वेस्व तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, लोका परमणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोई मातुका। हाचे मागीर सुमियान आनीक ब्यास्तूर जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसलो त्या नोगरान, आनी ते सुवातेर ताका दोगांक आपणाशी फुडें धाडले। आनी ताणें ताका म्हणलें, पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे। ह्या पासत पिकाच्या दोन्या लागीं आपले लवणे मोडणेक वावराडी धाड म्हूण मागात, वचात
पूण लांगडे मदें मेंढरे कशें हांव तुमकां धाडटा म्हूण सोत्राय दुरात. बोक्षे वो बुती वो बाणो व्हरूं नाकात आनी वाटेर कोणाकूच ओळखी नाकात. खंयचेय घरांत भितर सरचें जाल्यार ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात. शांती फावो आसलो मनीस तुवें आसूं जाल्यार तुमची शांती तांची दिवतली, ना तर तुमची परत येतली. एकच घरांत रावून तांगेर आसा तें खायात आनी पियात. तुवें वावरड्यांक आपलो मुशारो फावो. घरां भोंवू नाकात आनी खंयचे नोकरांत भितर सोशात आनी ते तुमकां येवकार दीत जाल्यार तुमकां वाडटात तें खायात. तुवें आसली त्या वायटाकाराक बरी करात आनी देवाचें राज लागीं पावलां अशें सांगात. पूण खंयचे नोकरांत भितर सोशात आनी ते तुमकां येवकार दिना जाती जाल्यार रस्त्यांचेर वचूं नाकात. रस्त्यांचेर वचून म्हणात आमच्या पांयांक लागलेली तुमच्या नगराची धूळ पुऱ्यान आनी तुमची तुमकां झाडून उडयता. तरी पूण देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां म्हूण जाणूं जायात. तो दीस पावतूच तसल्या नरका परस सदोमाक उदीक दिलाय मेळटली म्हूण तुमकां सांगता. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तो महान हे वाकाणी तुका क्रिस्त. मोगाळ बाब निडू, बॉम्बेच्या शहरांत खंय एक पावटी एक भाशेन सर्वे काडली बॉम्बेची आज डायसिजन. आनी कसली सर्वे जाणा जावंक की आमचे कातोलीक वाय डू कॅथलिक्स ब्रेक अवे फ्रॉम द चर्च. ओ इन अदर वर्ड्स, वाय डू दे जॉयन द पेंटेकॉस्टल्स. कित्याक ते भाशेन प्रोटेस्टंटान जॉयन जातात. आनी अशें मोगळ बाब म्हणून तांणी तांकां मेळ्ळो रिजल्ट्स. हियर आर सम ऑफ द फायंडिंग्स ऑफ दीस सर्वे. कांय जाणांनी म्हणलें, वी डोंट फायंड द कॅथलिक्स वीथ सफिशियंट नॉलेज ऑफ द बायबल, ऑर वी डोंट फायंड इवन द लिडर्स, द चर्च लिडर्स हॅविंग सफिशियंट नॉलेज ऑफ द बायबल. Whereas in the Pentecostal groups, we find the opposite. म्हणजे आमचे कातोलीक बायबल नकोत आयजकाल, फकत ट्रेडिशन्स, फकत फेस्तां, मागीर नोवेना वा दुसरें, पूण बायबला भशेन कितें ताका विचारीत ते सांगतात, दे गेट लॉस्ट. पूण आमी जेन्ना हे असल्या बिलीवरांक जॉयन जाता तेन्ना ते आमकां सारके बायबल इस्कुटावन सांगतात. This was one of the reason. Second reason was, we have enmity against the priest. Amka padrichi dushman kay asa, wo amka padrin gole apman kelo, padri amka e bashin pois dolli, and that's why we don't come. And kone eklan mugal babu nido ashe ek example dile, moji avoi सारकी मरणाची तोंडीन आसली. आनी हांवें कितले पावटी मागले फादर लागीं, फादर यो मातशें हॉस्पिटलांत यो आनी तिका मागणें कर, तिका समजावन दी. पूण फादर केन्नाच पावंक ना. पूण त्याच दिसाक, त्या दिसांनी आमच्या हॉस्पिटलांत हांव म्हज्या आवय आसली त्या हॉस्पिटलांत बिलीवर येताले प्रेयर करपाक. तांतलो एकलो बिलीवर आयलो आनी म्हज्या आवयचेर मागणें केलें आनी म्हजी आवय मागीर बरी जाली. कोणें एकल्यान मोगळ बाब निडू म्हणलें, वी डोंट फायंड फेलोशीप इन द चर्च. म्हणगे पळयात, आयतराचें मीस जातकच लोक आसतात थंयसर भायर. मीस जालें वो दिसपटी मीस जालें फुर्र करून धांवली घरा मुसांचे भाशेन. कोण केन्ना मीस जातकूच एकामेकाची खबर घेता, एकामेका लागीं भासाभास करता, कशी आसा तुमी, हे भाशेन इल्लोसो वेळ सारता ना. ठाव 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 जाले जाली सगळीं गेलीं घरा मागीर. एन्ड द लास्ट रिजन, दीस रिजन म्हणजे देर इज नो फेलोशीप इन द चर्च वॉज द मोस्ट सायटेड रिजन. म्हणजे चडशांनी हें रिजन दिलें, देर इज
नो फेलोशीप इन द कॅथलीक चर्च. भावपण ना, फकत मिसाक येतात, कायदो कसो पाळटात आनी मागीर चल्ली घरा. कांयच ना तांचे मदीं, एकवट ना तांचे मदीं, कांय उलोवप ना, भासाभास ना, गेली मागीर. पूण अशें आमच्या ह्या ग्रुपांनी घडना. आमच्या ग्रुपांनी जेन्ना आमी जमात्यो करतात तेन्ना उदीक आनी उदीक आमी कितें करता, उदीक आनी उदीक मुगड बाबिंडू आमी हे भाशेन मेळटात. आमी वी शेर द वर्ड, नॉट ओनली दॅट वी हॅव फेलोशीप आफ्टर द वर्ड. मुगडसान तुमी घडये विचारीत हें आनी फादराक कितें जालें आयज, वो आनी आमचे फिगोजीचेर आयज आड उलयता ना मुगड बाबिंडू. हांव आड उलयना, पूण हांवें सोद कितें सांगता. आनी टू काउंटर दीस आय वूड से मुगडे आमी उनीस कशी चुकले, पूण हें आनी उदीक मुगड बाबिंडू हें सोत वो जें कितें हांवें सांगलां ताका काउंटर करपाक आयज आमकां व्हडल्यांतलो व्हडलो उपाय पोबी सुबेन दिला, आमचे कातलीक पोबी सुबेन. तें म्हणल्यार द स्मॉल क्रिश्चन कम्युनिटी, ल्हान क्रिस्ती समुदाय. जरी तर तुमी समुदायाचेर मुगड बाब म्हणलो, जायते पावटी आमकां समुदाय म्हणल्यार आमची तोकली फिरता मागीर. आं, समुदाय म्हणल्यार फकत बायलोच, समुदाय म्हणल्यार फकत त्यो चार पांच बायल्यो एकठांय जाता आनी मागीर मागणें करतात, गेली मागीर घरा. कोण एकलो म्हणटालो, ती समुदाय घेतात आनी खबरो करतात बायलांच्यो, दुसऱ्यांच्यो खबरो करतात. कितें जाता थंयसर ना मुगड बाब म्हणलो, समुदाय ह्यो ज्यो वस्तू सांगल्यात म्हण गे पोवीत पुस्तकाची, पोवीत पुस्तकाची ओळख ना जावं, देर इज नो पास्टरल केअर बो करून फ्रॉम द लिडर्स, आनी निमाणे कडेन फेलोशीप भावपण ना, तें आमकां समुदायान मेळटा. सो जीं कोण सांगतात तुमचे कॅथलीक कातोलीक पोवी सोबीत हें मेळून, तांकां सांगात आसा भरपूर आमकां मेळटा. जरी तर आमी एक समुदायाचें मोन आमी घेतलें जाल्यार, आनी मुगड बाब म्हणलो आमी चिंतूंक पावना. समुदाय म्हणल्यार फकत ते आठ पावंडे वा सात पावंडे ना, समुदाय म्हणल्यार कितें, द वे दॅट वी लीव. म्हणजे तुमकां आमी काल सांगलां, ऑल ऑफ अस वी आर कनेक्टेड, सगळीं आमी एकामेकाक जोडलेलीं आसात, एन्ड वी आर इंटरडिपेंडंट ऑन ईच अदर, इवन द नेचर. आमी आनी सोयी मुगड बाब म्हणलो आमी एकामेकाक जोडलेलीं आसात. कोणूच एकमोडो या, नो वन इज लिवींग, नो वन इज एन आयलंड इन दीस वर्ल्ड. एन्ड वेन मॅन ट्रायज टू बी एन आयलंड, ही वील फायंड हिमसेल्फ लायक, ही वील फायंड हिमसेल्फ लायक अ फीश आवट ऑफ वॉटर. तुमी गेल्ले सोमाराक आमचो फेमस एक्टर, अपकमींग एक्टर सुशांत सिंग राजपूत, ताची खबर आयकलो आसतली. सगळें आशिल्लें ताचे लागीं, द मोस्ट एक्सपेन्सीव कार्स, ऑल द फेम, ही हॅड सो मेनी फॉलोवर्स, बट एट दी एंड ही वॉज अलोन. सगळें आसून मुगड बाब म्हणलो एकलोच जियेतालो फ्लॅटांत, आनी जेन्ना ताचें सोबें जावंक ना, सगळो प्रेशर, सगळें टेंशन हँडल करपाक निमाण्या कडेन पेडे म्हणलें एकूच उपाय आसा, गोड घेवपाचो आनी जीव दिवपाचें जालें. तर हें जावन आसा परिणाम मुगड बाब म्हणलो, जेन्ना आमी एकमोडी जियेता, वेन वी लीव अलोन, वेन वी ट्राय टू कट ऑफ फ्रॉम द सोसायटी, दीस इज द रिजल्ट. आमी मुगड बाब म्हणलो आमचोच हे भाशेन फोन काडटा. आनी आयज सानो पोवी सभा आमकां ही समुदाय आमकां दिता. आनी हांव म्हणटलो आसतलो समुदाय म्हळ्यार कितें, द न्यू वे ऑफ बिईंग चर्च. नवी नवी भाशेन पोवी सभा जावंक जावन आसा एक समुदाय. तुमी घडये वॉट्सॅपाचेर मॅसेज आयकली आसतली, द डॅवल इज सो हॅपी नाव बिकॉज ही हॅज स्टॉप द चर्चीज, बट समवन हॅज सेड नो, गॉड इज इवन मोर हॅपियर बिकॉज हीज चर्च हॅज स्टार्टेड इन होम नाव. म्हणजे देंवचाराक दिसलां आपूण कुशाल आसा, कित्याक सगळीं गोश्टी हांवें मौन केल्यात, पूण ना तो फटलो,
कित्याक देवान घडये इगोज बोंद केल्या पूण एक एक घरान ही इगोज सुरू जाल्या. एन मे बी वी फील दॅट ओके सगळें आसा घरांत, इंटरनेट आसा, मीस आसा, सगळें आसा, तुका आनी भायर सरपाची गरज ना. एक बटन प्रेस वो एक मोबायलाचेर बटन प्रेस कर, सगळें तुका तुज्या रुमांत मेवता. ऑनलायन शॉपिंग, ऑनलायन थिंग्स आमी म्हणटा. पूण मोगळ बाब म्हणू पवी सभा इज नॉट ऑनलायन, द चर्च इज नॉट ऑनलायन. समुदाय म्हणल्यार कितें, हांव काल सांगतालो ते भाशेन सगळीं आमी मोगळसान एकठांय येवप, आमी एकठांय येवप आनी भाशेन एकामेकाच्या बापडान वो एक्सरान वाडप. तर आयज आमी जाणा गुडी तुमी म्हणलां आसतलो, तुमी चिंतलां आसतलें फकत जेजू आमकां जिवो जेजू हांगाच मेळत काय म्हूण मिसाची भेटीन. ना, जिवो जेजू मोगळ बाबून आमकां मिसाची भेटीन मेळटा, पूण आमकां पवीत सभेंत आमच्या भाव भयणां सभेंत मेळटा. वी कॅन फायन द प्रेजन्स ऑफ क्रायस्ट इन द युकरिस्ट ऑल्सो एमांग द बिलीवर्स. देखून एक पावटी जेजू सावलूक म्हणटा, सावलूक सावलू सावलू कित्याक तूं म्हाका पिडापीड दिताय. आनी सावलूक म्हणटा तूं कोण? जेजू म्हणटा ताका हांव जावन आसा जेजू. कित्याक तूं जेन्ना एक पोर्चेक पिडापीट दिता क्रिस्तांवांक, तूं म्हाका पिडापीट दिता. तरेशान आजे वयल्यान आमकां गोमता की जेजू न्हूयच, जेजू हांगाय आमकां मेळटा मिसाची भेटीन, पूण आमकां हांगासर आमचे भाव भयणां सोबेन जेजू जिवो आसा. तर आयज तीन वस्तू आमच्या जिवितांत नियाळुया. मो करून आमच्या समुदाय विशीं आमी आयकलां पयले वाचपान जेजू एक कूड जे वाचप आमी जे वाचपाची कालूय बिये भाशेन समजणी आसली. जेजू कूड आमी आनी आमी सगळे मोगळ भाव भंड सांदे आनी एकल्यान सांद्यान एक एक भाशेन काम करूंक जायना. जर एकल्याक एक काम दिल्लें आसा सगळे एकीच कुडी पासत भावरतात. हें जर आसा तांचो शेवट. तरीसान पुलीस वाटेर कितें करुया, कितें म्हणुया समुदाय म्हणल्यार हांव म्हणटलो आसलो क्रिस्ती भावार्थांची शाळा. इट्स द स्कूल ऑफ फेथ फॉर्मेशन ऑफ द क्रिश्चन्स. आयतराचीच मोगळ भाव भयणो आमकां मिसाज येयल्यार आमचे भावार्थ आमचो भावार्थ भावार्थाक आकार न्ही मेळ. पूण जेन्ना आमी भाशेन समुदायांनी वांटो घेता आनी समुदाय म्हणल्यार न्ही फकत मागणें, पूण दुसरी भावपणाची भावपणाची सबणी आसा, दुसरी वस्तू आसात. पूण जेन्ना आमी हे भाशेन एकठांय जाता तेन्नासतना आमचो भावार्थ अदिकूच आमच्या भावार्थाक आमी आकारणी दिता. वी फॉर्म आवर फेथ. सो इन द फस्ट प्लेस समुदाय इज स्मॉल क्रिश्चन कम्युनिटी इज द फॉर्मेशन ऑफ आवर फेथ. दुसरें मोगळ भाव भयणो समुदाय म्हणल्यार वाडलेल्या क्रिस्ती आकारणेचो फावो तो जागो. इट्स द ऑन गोईंग फॉर्मेशन फॉर द एडल्ट्स. म्हणगे आमचेच मोगळ भाव भयणो आमी आमकां आमी घडये आमी चिंतूंक फावना क्रिस्म घेतकच आमची दोतून जाली काबार ना. जेन्ना आमी समुदायान आमी वांटो घेता तेन्ना आमकां जाय ती शिकवण मेळटा. आनी गोडे ही आमची शिकवण आमकां फकत तुमी समजुश्यात किंवा पॅरीश कावन्सिलाचे मेंबर आसात तांकां मेळटा म्हण, पूण आमकांय बी जेन्ना आमी पवीसुभेच्या ह्या कार्यांत वांटो घेता समुदायेंत हीच शिकवण पवीसुभेचें मोन नवें मोन आमकां मेळटा. आनी तिसरे स्वातेसान आसा समुदाय म्हणल्यार न्हूय मागण्याचो जमो पूण कार्याक ओडटा. इट्स नॉट ओन्ली अ प्रेयर ग्रूप बट एक्शन ओरिएंटेड ग्रूप. म्हणगे देवाच्या उतराचेर पातयेवन कितेंय आमी बरें करुया, दुसऱ्यां पासून बरें करुया, हे मोगळ भाव भयणो आमचे समुदायांत आमकां मेळटा. आमकां करूंक हुस्को जाता. देखून जायते पावटी हांव समुदायान पळयता कोण जेन्ना दुयेंत बी आसता तेन्ना समुदायाची वांगडी मोगळ भाव भयणी भाशेन टर्न घेतात. बरें आयज हांव वेतलो तांगेर रातचो न्हिदपाक, वो हांव वेतलो आयज तांच्या हॉस्पिटलांत ताच्या बरोबर रातचो रावपाक, वो हांव वेतलो हाका आयज तांचें घर साफ करपाक. हे भाशेन आमी पळयलां अशें न्हू कांय कांय गांवांनी हे भाशेन करतात. बो करून एकटी आसा तेन्ना समुदाय एकठांय जाता आनी हे भाशेन
घोडजिवंतांक पावतात वो जेन्ना कितेंय वायट समुदायान घडटा तेन्ना सगळीं एक जातात आनीक हे भाशेन एक मनाची कशी वावरतात आनी वायटाचेर झूज मांडपाक तर हें जावन आसा आमचें मन जेजून आयच्या शुभतमानांत दोगांक धाडले आपल्या फॉलोवरांक आपल्या शिसांक आपल्या पाटलावदारांक एकल्याक धाडूं ना कित्याक जेजूचें मन जेजूचें वावर न्हू एकल्यान करपाचो पूण सहभागलीपणान सगळ्यांनी करपाचो तर असलें समुदायाचें मन आमकां जण एकल्याक दी म्हूण भाग्यवंत जुवा बातिस्ताची मुजत आमकां जण एकल्याक मागुया अशें जावं देव आमच्या उतरांतल्यान आमचे लागीं उलयला तर आमचो बाबा तुजारांक सगळीं आमी सत्मानता म्हणया सत्मानता देवा बाबा सरकार आणि जिजू क्रिस्तात आमच्या सुमिया तो पवित्रात्म्या गोरवी गोड समलो आकुआर मरे काय सोलमलो पोस प्रगटा तने को सुसले तका कुसा सोलो तो मेलो अंतरा निकिब्रो तो पे मरे मध्ये देवलो तिसरे सामर नतो जीवन जलो सर्वा सोलो सर्व पवित्रा त्या बाबा जेसुस कुसला तू इतर जीवन रेलेंची मुसिति करून घेतलो सत्वंता पवित्रात्म्या कातली पवित्र सबे बोचचकर पातकाचे बोक्सुणे कुडीचे जीवनपण सासनाचे जीवित आमेन एवढं आमची गोस आमची मागणी देवा मुखार आम्ही बारूया आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी आपल्या गौलिक वावरा वरवीं पोरजेक जेजूची कूड जावंक आणि आपले सेवे वरवीं जेजूचो मोग वाटूंक देवा लागी मागुया आमचे मागणे आयकून घे बाबा आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी कोश्टोतेले पोज्जेचे कुडींत देवाची पवित्रताय पळोवंक आनी तांकां फावो तितलो आदार दिवंक वावरूंक देवा लागीं मागुया आमचे मागणे आयकून घे बाबा आमी आमच्या कुटुंबांत आनी समुदायांत क्रिस्ताचे मोगाचे गोवाय कशे आमकांच मोडूंक शिकूंक आनी हे वरवीं आमचे समुदायेन पवित्रपण वाडोवंक देवाचो आदार मागुया आयचे नोवेन कोत्तोल्या सेंट डॉमनीक समुदायाचो बाबा भयणा खातीर मागुया ती आपल्या समुदायेन जेजूची कूड घडून हाडूंक दुसऱ्यांक जेजूचो मोग शिपडावंक आनी गोजेवंतांक जेजू जावंक तांकां देवाचो आदार मागुया आमच्यो आनीकूय गरजो आमी देवा मुखार घालुया भोवदड बापाची मागणी आमी उबरल्यान ताचेर आशिर्वाद घाल तुका ताफी आमचे कोळसो आमचें मन तुमी बाप पूत आनी पवित्रात्मा पूण एकूच हे भाशेन तुमचे मदीं समुदायाचो मोग आसा आमचेय भाशेन आमच्या जिवितांत समुदायांत होच मोग आमी मोग आमकां आदार दी आमी मागता क्रिस्तांव आमचे सुम्या पोरवी आमेन Tu cavo pro
आमचे वरदान तुका वता आमचे वरदान तू सोपो जीवन जेजू ओ मले बांगर आमचे आमचे जीवन लोना म्हजे बाबू आमचे बलिदान स्वर्ग पिता देवा बापाक मानता तुसले सा म्हण मागा हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आणि मोहिमेक आमच्या आणि आखी पवित्र सोबीच्या देवाक सर्वेस पोर मानून घेऊ देवा आमचे बापा स्नान दाता बाकी जोवान संवसाराचे पाप कटोऱ्या मेंढराक दाखवून दिलो हे स्नान दाताराच्या जल्मान संरसान समोरंबून ते निश्कळक मेंढराक आम्ही तुका पेचून गायल्यो ताचे रोगतान आमकां उदीक निर्मळ कर आनी आमचे देशीन तो दुलो मेंढरो जेजू सर मनशाचो एकलो सरबंडार म्हूण आमचे कड्याच्या मनशांक दाखय क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी सर्वेस्व तुमचे सोबे आसू आमची गाळ जाऊ बारुया आम्ही ती सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया ओय अशे आम्ही करूं फावो सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर्व पवित्रा सासूच देवा सर्व काळी अनुसरतो आम्ही तुका दिन वासूंक पावो हो कायदो निशीतवान आमच्या फायद्याचो श्रेष्ठ गुणांच्या दादल्यांक आणि बायलांक उपसवून दर एका काळातून तुझी पोपी सभा नव्या बळान सपोर्ट करताय तुझ्या विश्वासी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय आणि तुझे सरवळींचो फळ तांकां लपच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आणि आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी देखून सगळ्या देवतां भक्तां सांगाती निरंतरी तुझी स्तुती आम्ही गायता दोबाराचो सर्वेस भक्तो ओवे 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 दोबाराचो सर्वेस भक्तो सर्गानी संसार बोला तुझ्या स्वय बाबा सर्गानी संसार बोला बापा करोसूं पवित्रून सगळ्या पवित्रपणाचे जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आपलेच कुशीन कोस मरून सुसूंक वेळच्या आधी तेणे उडो घेतलो तुका तिणें वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची तेच पर्यंत जेवणाचो ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी तें पियात ही म्हज्या रगताची खालस नवी आनी सासीक कर्णाचें हें रगत पातकांचे भक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस म्हणचे पासत तें वारवतलें हें म्हज्या गुडासाक पुरात आमी दुसरा जबाब देऊन बाबाचे गुरपूर गोठूया सुमिया जेजू आम्ही उंडो खाता आणि एकांचे पियेता तितली पावटी
वैभव आणि ऐश्वर आम्ही तुझे मरण पुरगुटाम बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणे उगडास करतां आणि जिवितासो आणि सर्वांची कालस तुका समर्पिता तुझे मुखार येऊन तुझी सेवा करूंक आमकां पावकल्यान देखून आम्ही तुका दिनबासता आणि जेजूची कुडन रगोस चेतुला आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्मा भुरबी एकठांय कर म्हूण आम्ही नम्रतेन मागता सर्वेस्वरा की बिंती बिंचेर विस्तारलेली तुझे पवित्र शुभेचे उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या बागीन बापा फिलिपनरी आमचे गोडी बापा आणि सगळे यादकी भुरगा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुळोजीवपणाचो बरवास जर मेल्ल्यान ते आमचे बाबा बनीची काकूत कर तांकां तुजी इश्टाकुदी मेळ्ळां समेस्तांक तुजे पुरसोडी तुमकां मोड पुडूंक फावो कर एमेसान वांटो घेतिल्ल्यांची सगळ्यांची दया कर म्हूण आमी मागता अशें अंकवार मरे देवाचे माय सांगाती तुजे पती भाग्यन जोसे भाग्यन दुर्मृता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बाराबर सासूर सुखान आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी उमेमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता बरवी त्याच जेजू बरवी त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्व पवित्र बापा सर्व बंधन आणि वैभव तुका सासूचे आसासना आमेन जेजू म्हणला जुंवी ते दोगां हो ते गां जाणां जीर आसात तांचे मदीं हांव आसा येस बाबार्थान आमची मागणी आमची गळसो ताच्या बापाचेर पातयेवन सगळीं ती आमचे बापा म्हणटना देवाक उबारुया आमचे बापा सुखीच्या तुजे नांव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवं तुजी गोष्टी सरकार सता तुजी संवसारांत जावं आमचो दीस बरो गिरायज आयज आमकरी आणि आम्ही आमचे चुकलेल्या मोक्षदाम तुझी आमची पातका बुगोस आणि आमका तळले पुढून विनाका पुढून वाईटातले आमका निवार सर्वेस्पर असोय वाड्यांतले आमका निवार दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थ के आमका निसुखीचे सुखाक आणि आमच्या सरबंड राज्य क्रिस्ता शिणेक आम्ही बोरवाशन उतरेकता तर आमकां तुजी उदक आकली ते सर्व पातकांत सोय आणि सर्व आकातांतली वाटाय शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातक्यांसून वय पूण तुजे पवित्र सुभेच्या बाळाचे जश घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दिवन तूंच तेका एकपणान सांबाळ सो जी हे तेणे राजभोच उलयता हे सासूचे सासनांक सुम्याची शांती सुद्दां काल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मुखार शांती दियात देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्ता तशी कुडून रगोता शेंग वेता ती म्हजे सोडटी आनी कास चणना जावंक पूण तशी काकूतीन म्हजे येतमे तशेंच कुरीक बोला केन्न करतीं हो जर आसा जिव जेसू जो आमकां जण एकल्याक समुदायाचें मोन आपणाक उलो करता तशें जेवणाक तुमी सगळीं हांगा सगळ्यांक ती सुभागी मोचा चेसू भोपवीत संस्कारांत तूं सोदां आजी रासाय म्हूण हांव सोत मानता सोगता परोस तुजो हांव मोग कोता चेसू आनी तुका म्हज्या ओत्म्यांत शेवूंक हांव आशेता ह्या वेळार तुजे भोव उमोलीक मास रोगोत मोच्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान थोरी मोच्या काळजांत ये म्हूण हांव मागता मोच्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मागता आनी सगलोच म्हाका तुका एकवट तुजे सोशिल्लो कोडसोरूंक कोदीच म्हाका निर्मुनाका आमेन एकाच सुण्यांत आमकां वाटो तो
Sorry, kuskur ami sahalya. Jesu chikur ami soli. Jesu moso kami sade. Ekan sunya danga watu. Tore kuskur ami sahalya. Jesu chikur ami soli. Jesus moso kami sahade Ekus vivo sobra kamka Jesus wanta aple rako Eka jivanam kabota Priti mogan kasa zurta Ekus vivo sobra kamka Jesus wanta aple roko Eka jivanam kabota Priti mogam kasa zuta Ubiraya Pratuya Bo vorta deva amche dol bapa भाग्यवंस्नान जतार दुआची नोवेला आम्ही समरंबली सरबंडरा मुखार सारखो कालतो जाऊन ताच्या वडांची वादी सोडूंक आपणाक फावो ना म्हूण ताणें ओळखून सांगले ताचे देख घेवन आनी पोबी जेवणाचे कुरपेन आम्ही अदीक अदीक ल्हान जावंक आनी आमचे जिणेन जेजू वाडत वाडत वचूंक निर्मी म्हूण आम्ही मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नावे सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसू तुमचे सोबे आसू सुखदा देव बाप पुत्र आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपला आशीर्वाद घालू आमेन वचून या समुदायाचे मन आपो ख्रिस्ताची शांती तुम्हाला दाटा देवाचे उपकार पासून बो भाग्यं जाम बावतीस्ता आमका फावजां चाक जे देवान बसायां ते प्रातुया सर्वेश्वरात वेन बसारल्या सर्वंडरा घेऊन तुझे प्रोजेक्ट तयार करचे खातीर भाग्यवान सहभाग तुवें उपसयलोय आमच्या आदले पातकी जिणेक पाठ करून आणि आमच्या सर्वंडरा जेजूचो सगळ्या काळसान पाठलो करूंक आणि भाषेन शांती आणि संतोष पडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक कृपा दी आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजूचे नावे देवाचो दर आमचे सोबे आसू सोगले तुझे ताई बोचे बचे सोमे लावरिंचो मोर माती रिचे Jeevit miracle mirachito che Deke dunia tso Wato da kunti Sochi wa batit baso Nam cha Tsuka nani duka vela Soglia Ami patieta Adara tucha Bota gena zamka Sari naka Sojiwa bhakti patsa namcha Sukha nani dukha velar sovya Ami patyeta adara tuja Bhakta kena samka sanyanaka Boro na
आमची काजा उपकारानी आयला भोगता तुझा पाया लागी मेलून गे आमका देवाची देणी शिवराया गावार बेसावा तुझी साजिवा भक्तीस पात्रान आमच्या चुकाना नी दुकान वेलार सोगल्या आमी पाथेता आदारा तुझे भक्ता केना सामका सानी नाका साजिवा भक्तीस पात्रान आमच्या चुकाना नी दुकान वेलार सोगल्या आमी पाथेता आदारा तुझे भक्ता केना सामका सानी नाका